खुबशा लोकांक भंयूय जालो की कितें जातलें कितें जातलें अशें म्हणून. आनी 2000 ते 2019 लोकांचे घरांत कितले तरी बरें कितले तरी वायट खुबशा लोकांनी त्रास काडले, थोड्यांचे बरेंय जाले. आनी आतां 19 काबार जाले, 2020 येयले, केन्ना 20वें वर्स लागू जालें लोकांक कळना सुद्दां. आनी थोड्या लोकांक आतां एक एक दीस वचप म्हटल्यार सुद्दां खूब वायटूय बी गेलें. आतां ह्या 2020 तुमकां सगळ्यांक हांव काळजान सांग, मनानसून सामकें तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमची तुमची फॅमिली तुमची हॅप्पी रावंक जाय म्हणून मागता देवा कडेन. तुमकां सगळ्या संवसारान बरें तुमकां मानाचो तुमकां मानान जगपाक लागून देवान तुमकां आशिर्वाद दिवचो म्हणून मागता. तुमकां सगळ्यांक गोंयच्या गोंयच्या भायल्यांक सगळ्यांक जितले लोक संवसारान आसा तांकां सगळ्यांक देवा कडेन प्रार्थना करून तुमकां सगळ्यांक 2020 हॅप्पी न्यू इयर म्हणटा. तुमचें हें वर्स सगळ्यांक बरें वयचें, हें वर्स तूं हेच्या फुडें सुद्दां तुमचें सगळ्यांचें वर्स बरें वयचें अशें म्हणून काळजांतसून देवा कडेन मागता.